देव बरो दिसते नमकां सुमेस्तांक ग्रेस्त मनीस आनी लाजर ग्रेस्त मनीस संवसाराच्या दिश्टीन पळयतना तो आशिर्वादीत लाजर आमच्या दिश्टीन पळयत आसतना तो शिराब पडलेलो पूण देवाची दिश्ट वेगळीच जावन आसा. ग्रेस्त मनीस नीज जावन देवाच्या दिश्टीन मनशाक हुंदून रावलो, संवसाराच्या दौलतेक देवाक तो हुंदून नातुरलो, धर्म तो पाळटालो पूण तो हुंदून रावलो ताच्या आस्ती वयर आनी थंयसर तो देवाच्या दिश्टीन शिराब पडलेलो जालो. पूण लाजर ताका रुवां आसलीं, थंयसर सुणी येवन ती रुवां लिवताले ताका थंयसर तसली जिणी आसल्यार ताचें अंतस्करण देवाक आशेतालें. देवा थंय ताणें बावार्थ दवरलो आनी तो वचून पावलो सर्गाक. ग्रेस्त मनीस वचून पावलो त्या हेमखोंडाक आनी ह्या कंदकातावन त्या कंदकाक कोणायक वचूंक जायना आनी ग्रेस्त मनीस ओडलो थंय आनी तो म्हणटा म्हाका तान लागल्या लाजराच्या त्या बोटा थावन इल्ले ते मिटी थावन म्हाका उदक लावंक कुयशीन धाड म्हणटा. वय ताका लाजराची वळख आसली भाव भयणीनो आनी लाजराचें नांव मात्र ह्या एका ओपारींत जेजू सांगता कित्याक म्हळ्यार देव ताका वळखलो ताचें थंयसर अंतस्करण देवाक लबधून आसलें. वय भाव भयणीनो त्या मनशाच्या काळजाक अंतस्करण पळोवचो देव जावन आसा आनी अंतस्करणाक म्हळ्यार काळजाक आत्म्याक लागल्या गूण जायनातली मारेकार पिडा ती जावन आसा पाताक भाव भयणीनो आनी त्या पाताक देवान तावन मनशाक विंगड करता. देखूनच त्या कंदकातावन सर्गात तावन हेमकोंडाक वचूंक जायना, हेमकोंडाक तावन सर्गाक कोणायक वचूंक जायना. व्हडलो एक कंदक आसा आनी थंयसर उतरोंक कोणायक जायना आनी आमी सर्वां पातका वरवीं आमकां लागली आत्म्याक लागली पिडा ती पाताक जावन आसा आनी पातकाचो सांबाळ मरण आनी आमकां हेमकोंड मात्र गत भाव भयणीनो आनी जेजू आमकां जागयता वय हेमकोंड गत आसल्या तुका तुजे पासत हांव संवसाराक देवून आयलो. वय जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वां पासून त्या कुर्सारून काडलो आनी त्या कुर्सारून काडून ग्रेस्त मनशाची बोब ताणें थंयसर एका पातक्याची बोब मारली. कितें जावन आसा म्हाका तान लागल्या म्हणून जेजून सांगलें. वय हेमकोंडचो अनभव समेत म्हजे पासत आनी तुजे पासत जेजून अनभव केला मात्र न्ही. थंयसर ग्रेस्त मनीस म्हणटा म्हज्या भावा लागीं लाजराक धाड आनी थंयसर आमी वाचता भाव भयणीनो जर तर मेल्ल्यांतलो जिवंत उठून तांच्या मोदें रावल्यार ते पातयेवचे नात. प्रवादी तांच्या मोदें आसात. हर एक थंयसर देवाचे उतार आसात ते आयकून ते येवं दीत म्हणटा. वय भाव भयणीनो जेजू क्रिस्त मरण पावलो पूण पुनर्जीवन जाला. जेजू पुनर्जीवन जाला. आज आमची पातयणी कितें जावन आसा. आज जेजूच्या पुनर्जीवनपणांत आमी पातयणी दवरल्या की ससनी जिविता भायर आमी पातयणी दवरल्या की जेजू आयलो ससनी जिवीत दिवंक आमकां सर्गी आपोवन व्हरूंक पूण आमी संवसाराक लबधून ग्रेस्त मनशाच्या त्या दौलतेक कशें आमी लबतालो तो तशेंच आमी लबधून आसा. जेजूचें नांव उपयोग करन आमी संवसाराक लबधून आसा पूण जेजू सांगता हांव आयला ससनीक जिवीत तुमकां दिवंक. वय आज आमकां देवाचें उतार आसा. जेजू क्रिस्त जिवंत जाला बाबाच्या उजव्या कुशीक बसला परत तो येता. आमची पातयणी कितें जावन आसा भाव भयणीनो जर तर मनशाच्या सैमांत मनशाच्या बळा वयर आमची पातयणी जाल्यार आमी शिराब पडलेली पूण देवाच्या त्या उतरांत देवाच्या त्या कृपेत जेजू क्रिस्तांत बावार्थ दवरलेली आशिर्वादीत आनी ससनीक जिवीत तांचे जाता. आमेन.